Mogar Baba Bărnino. Aici, Sant Antonichem Noven, Dusrem Adis. Sant Antonam Candurec Leg, Jezucea Paulani, Tunum și Cuita. Tot de vacea utra, Bămoni și Elo. Tot Boctivonan, Amidurec Le, Ea Novenat, Vantogheuia. Dusrea Novenatso Vișoi. Sant Anton devacea utrațo purgutnar. Sant Antonin aplea provoțonatlian Jezuc sakshi dili. Aplea provoțona udeși, tane on bavarteci calza mona botulni. Tane zaitiank devac lagi hadle. Devacea utor purgutpacho taka kirit gunaslo. Remini ह्या जागेर जेन्ना तो पावलो तेन्ना ताका जायत्यांनी विरोध केलो तुई देवाक मानिनात तसले मुनीस असले ते ताची खेबाडां करतात देखून तो दर्या देगेर वेता आनी नुस्त्याक प्रवचन करता नुस्तें ताचें आयकतात ही मिलाग्र पळोवन जायते जाण आपलें जिवीत बदलतात आनी ताचें प्रवचन मानून घेतात Sant Anton munta, Shiv vartomanacho purgutnar aplya utrantlyan ani dekintlyan aikotolyank ek surya koso javcho. Shiv vartoman purgutnarache jivit aikotolyanchi kalja movalayta ani tanka devacha utracho ujvad dita. Sant Antoni bashen ami amcha utrantlyan ani kornyantlyan devache utor purgutunk आनी खरी क्रिस्तांवां कशीं देवाच्या उतराक गोवाय दिवंक सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाची कृपा आमकां मागुया सांडोली वोस्त मेळूंक मागणे सांत आंतोन बोरेपणान बोललोल्या अपोसला तुवें देवा कडच्यान ओचोऱ्या कोरचे देणे सांडलेल्यो वस्तू मेळोवचे वो चोरलेल्यो वस्तू परो दिवपाचें देणें घेतलें ह्या वेळार तूं म्हाका पाव तुजे मजतीन हो उपकार म्हाका फावो कर म्हजी सांडलोली वस्त चोरयेक गेलोली वस्त परत म्हाका मेळोशी कर आनी हे मिलाग्री वरवीं म्हज्या सोम्यांक हांवें महिमा दिवंक म्हाका कुरपा फावो कर आमचे बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सगर जाता तशेंच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनीक आमी आमच्या चुकल्यांक बक्षितां तशींच आमची बदकां बगोस आनीक आमकां तांडेल पडून दिवं नाका पूण वायट विघ्नांतली आमकां निवार नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तेऱ्यां भितर तूं सुदवी आनी सुदवी तुजो पूत जेजू बागीते मरे देवाचे माये आम बाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन सांत आंतोनीक नोवेन सांत आंतोन तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद साणवीकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारा आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जाता ताणेंच तुका मोग काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा ह्याच पासत व्हडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पोळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे उस्के आनी खोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून ह्या वेळार तुजी गरज सांग तुका कितें जाय तें भावार्थान सांत आंतोनीक फुडें घालून माग सांत आंतोन तुजें ओंठ बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोप ताळो आयकतोच कसल्या दादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे हे इश्टा देवाच्या
वडा मानान हांव तुजे उजीर येता आनी म्हजे बरवशान भरलोलें काळीज स्वर्गाक उबारता. कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक चेचू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. मोगाळ सांता, हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक पुरगोडटलो. सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां, तें म्हाका मेळोशें कर. क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भाग्यवंतांतून आमचे पासत विनोती कर.